मागता आमच्या मुखेल सोयऱ्याक डॅनियल लोबो सरपंच ऑफ पार्रा आमचे माचयेर येवंक आनी आमचो पादविकार फादर जॉ फेर्नांडीस ताणें आमचे माचयेर वयर येवचें. मागता फादर डॉमिनिकाक तांच्या सांगाता बसका घेवं. बरी सांज तुमकां आवडेता. हांव आयडीन सी आल्वारेस ब्रदर्स मेमोरियल ट्रस्ट हाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक येवकार दिता. आयज हो आमच्या गांवच्या तरणाट्यांचो तियात्र पळोवंक आनी तुमकां उर्बा दिवंक तुमी हांगा आयल्यात म्हूण आमी चड खुशाल आनी तुमचे उपकारी. हो तियात्र बरोवन डायरेक्ट केला आनी तुमच्या मुखार हाडला तो जावन आसा आमचेच गांवचो भाव मार्सियानो नोरोना. आदल्या तेंपार जायते गांवचे तियात्र जाताले आसतले. थोडो इतिहास आमी जाणाव आनी त्या तेंपा वयल्यो खबरो आमकां थोड्या जाणट्यांनी सांगल्यात. थोडी म्हायती आमी एकठांय केल्या. त्या तेंपारकूय चड दोड स्टेज नासली पूण वाड्यानूच कोशेय भाशेन ती आपली कला दाखयताले. तांणी तियात्र माचयेर हाडूंक बरोच तोकोस घेतलो. त्या तेंपायले थोडे आमचे गांवचे तियात्रीस आसले तांची नांवां हे पोरी. एंथनी फेर्नांडीस ट्रम्पेटर प्रॉम्प्टर, सान जुआंव जुझे ऑलिवेरा, डियोगो दिसा ताची पोतीन फातिमा दिसा, आस्मुसांव आल्वारेस, टॉमे आल्वारेस, मार्सेलिनो आल्वारेस, पात्रिसियो फेर्नांडीस, आंतोनो जुआंव ब्रिगांजा ताची पोतीन सिसिलिया ब्रिगांजा, इफिफानियो जुझे ताची पोतीन फिलोमेना फेर्नांडीस आदी. बेटी फन्स हाणेनूय तांचे बरी माचयेर आपली कला दाखयल्या. थोडे वर्सां उपरांत नव्यान तियात्र बरोवन मुखार हाडला लॉरेन्स रॉड्रिगीस, जाका आमी मोगान पिंग पॉंग म्हूण वळखता. ताचे बरोबर डायगो डिकोस्टा, फ्रँकलिन आल्वारेस, आर्थूर आंद्राद आनी जोसिनो आंद्राद, थॉमस फेर्नांडीस, हेनरी एरिक फेर्नांडीस, लुईस कायतान, सांतू मेंडेस, जॉर्ज रॉड्रिगीस, जॉर्ज त्रिनिदाद, मार्कुस डिसूजा, रोसारियो मॅगलेस, सिरिल डी क्रूज, मार्कुस फेर्नांडीस, वालेन मास्कारेनेस, ताची डू डॉला मास्कारेनेस आनी रोजी आल्वारेस. तियात्र तांच्या फिरगोजीचे माचयेर आनी सांगोळडाच्या क्लबाच्या सामकारा जाताले. 25-30 वर्सां फाटीं लॉरेन्सान नव्यान डियोगान बरयलोलो आदल्या तियात्र आनीक एक पावट गांवच्या घेवन हो मोड्डार दाखयलो. चडशीं मोड्डायलींच भुरगीं आसलीं. ती म्हणल्यार मार्ता दिसा, लाविना दिसा, मार्का, बेबिला ऑलिवेरा, लाविना फेर्नांडीस, पेपिचो आल्वारेस, जॅक फेर्नांडीस, कॅजी ऑलिवेरा, फ्रांसिस बरेटो, डेव्हिड फुर्तादो, एल्रॉय तुलकर आदी आनी तांकां सांगात केल्लो मार्कुस फेर्नांडीस, सेवी बॉय, वालेन मास्कारेनस आनी खुद लॉरेन्स. जिवे आसलेल्या आमच्या तिस्तांक बरी भलायकी आनी मेलोल्यांक सुर्गीचे सूख फावो जावंक मागता हांव दोनया देवा लागीं. आमचे गांवचे थोडे कलाकार प्रोफेशनल माचयेर पावल्यात आनी तो एक आमकां व्हड अभिमान.
ती जावन आसात वालेन मास्कारेनस, यांग चिको, बेटी फन्स, आम्ब्रोसियो डिसूजा म्युझिशियन, साल्वादोर फेर्नांडीस, सालू फन्स, डॉला मास्कारेनस, रोजी आल्वारेस, मार्ता डिसा, लविना डिसा, स्कायला कॉट आणि आता आमचो मेवरिक टॉम्स्टन आल्वारेस जो एक बोंगो कसो फुलता आणि ओदीक तो फाकिवन जावंक आमचे आवडे. ह्या सगळ्या कलाकारांक तांणी माचयेर केल्ल्या उर्बेवंत वावरांक आमी सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. सी आल्वारेस आणि ब्रदर्स मेमोरियल ट्रस्ट हांचे ट्रस्टी अलेक्स आल्वारेस प्रेसिडेंट, फादर डॉमिनिक, जूड, क्लॅरी आणि जॉनी आणि तांचे फॅमिलीच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आता मागता आमचे ट्रस्टी अलेक्स आल्वारेस आमच्या मुखेल सोयऱ्याक भेट दिवन सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. मागता जूड आल्वारेस आमच्या पादवीकाराक फुलांचो तुरो दिवं. बस मागता आमच्या गांवच्या कलाकारांक वयर येवं. लॉरेन्स रॉड्रिगेस, सगळ्यांनी ताळयो मारून तांकां उर्बा दिवची. ती ताका आमी मोगान पिंग पॉंग म्हणून वळखता. मागता आमच्या पादवीकाराक ताका फुलां भेटोवन ताका मोगान सत्कार करूं. डायगो डिकोस्टा, आर्थूर आंद्राद कांय खासगी कारणांक लागून तो पावूंक ना. टीचर रॉक्सन फेर्नांडीस, सर रॉक्सन फेर्नांडीस. मार्सियानो नोरोना आमचो डायरेक्टर. हेनरी एरिक फेर्नांडीस, मार्सियानो नोरोना.
लेट लुईस कायतान मेंडेस मागता ताच्या पुताक गिल्बर्ट मेंडेस माचेर येवंक. सगल्यांनी तालयो पेटोवन तांकां उर्बा आनी शाबासकी दिवची. हे जावन आसा आमचे सगळे आदले कलाकार जांणी हो तियात्र हे माचयेर आजून पासून जिवो दवरला. मार्कूस डिसूजा, जाइम ओलिवेरा, मैक्सी डिसूजा, Mrs. Elisa D'Souza, Mrs. Elisa D'Souza, Mr. Sebastian De Costa, Mr. Sebastian De Costa, Bostião de Costa, José Oliveira, Fatima Disa, Mrs. Fatima Disa, Mrs. Philomena D'Souza, Mr. Callisto Fernandez, Philomena D'Souza,
जॉर्ज त्रिनिदाद. मागता आमच्या मुखेल सोयऱ्याक आणि पादवीकाराक आपली बसका घेवंक. पळयबानो खेरीतपणी मोचे दिनवास आमचे भयणीन आयरीन आणि तोखणाय केल्या आमचे पयले कातार कोत्ताले आनी बरे भाशेन उमेदीन आसले. पयले सुवातेर तांकां आमी मोठ्यान शाबासकी दिवया तांचे बरे आवार बसत. आयचो आमचो मुखेल सोयरो डेनियल लोबो ताकाय हांव खेरीतपणी दिनवासता कित्याक आयज आमचे कुशालकायेन ताणें वांटो घेतलो देखून ताका आमी शाबासकी दिवया. सी आल्वारेस आनी ताचे सांगाती ताणीन येमाचेर ओतियात घडूंक हाडूंक घडीक तांचो आदबोट जायते वार तेणी केला देखून हांव तांकां दिनवासता शाबासकी दिता कित्याक ताणीन पयलो भाग बरे भाशेन रचून हाडलो. तांकां म्हजी शाबासकी. तेच परी पळयबानो हांवें म्हटलेले मिसाचेर 2 आयतारा की आमकां सगल्यांक गिरी सांगोळटा आमचो एकूट वाडूंक जाय आनी तुमी सगळीं ह्या तियात्राक येयात आनी ह्या मात्रान तुमी मानून घेवन आयज म्हाका दिसता आमी प्रोफेशनल तियात्र हाडचे पयलो हांगा जायतो लोक आसा देखून म्हजी तुमकां शाबासकी. आनी खेरीतपणी एलेक्स जेन्ना ताणें ओवार जावं स्पॉन्सरशीप हिंगा थिंगा भोंवले आनी म्हज्या तरणाट्यांक जेन्ना ते येयले आनी खेरीतपणी आमचो भाव मसियानो नोरोना तांकां घेवन येयलो आनी म्हटलें की आमी ओतियात फुडें वता. तांकां हांवें सांगलें वसात फुडें पूण बरे भाशेन ओतियात जावनी आनी खरेंच म्हणून येता ह्या दिसांनी ताणें बरी स्टेजीर रिहर्सल करून ताणें आमची उमेद वाडयली देखून तांकां म्हजे सगल्यांक ताळये पेटोवन तांकां शाबासकी दिवया. आनी आमचे याज्ञीक भाव ह्या तियात्राक आसा तेंचें नांव काडिना पूण तुमकां खेरीतपणी म्हजे दिनवास. तेच परी फादर डॉमिनीक आल्वारीस ताचोय आदबोट आसा आनी फादर तुका काळजांतल्यान आमचे दिनवास. देव बरें करून समजता. आता मागता आमच्या पाद्री भाव आमच्या सांगाता आसा तांकां माचयेर येवंक. फादर माथ्यूस सिक्वेरा, पॅरिश प्रिस्ट ऑफ पेना दी फ्रांस. फादर माथ्यूस. Father Francis Fernandez, chaplain of Our Lady of Candelaria.
Father Gabriel, Father Seville, Mr. Peter Camilo, theatrist, Lifetime Achiever Awardee, Bittonso, Father Urbin, Mr. Jack D'Souza, Mr. Jack D'Souza, Mr. Francis Fernandez from Sholim, सगळ्यांनी तालयो पेटोवच्यो. मागता फादर डॉमिनिकाक वोट ऑफ थँक्स दिवं. आमचो चीफ गेस्ट आमकां 2 उतरां सांगोंक सोदता. सगळे पार्ट 2 रावला चड वेळ घेनासतना म्हाका दिसता आयचो तियात्र खऱ्यांनीच एक रेवल्युशनरी मॅसेज आमकां दिता आनी जरी तर गोंय आमी सांबाळटले जाल्यार गांवांतसून हो सुरवात करपाक जाय आनी तरणाटे आमचेच गांवचे तरणाटे गिरी गांवचे तशेंच सांगोळडा गांवचे तरणाटे आयज स्टेजीचेर आमकां दिसती पडटा तेन्ना खूंय ना खूंय हो मॅसेज आमची शेतां आमची भाटां आमचे दोंगर आनी आमचे मानकुळेचें गोंय सांबाळपाक आमकां सगल्यांनी वांगडा येवन फुडें सरपाक जाय आनी सगळे वांगडा येत जाल्यारूच हो मॅसेज खूंय ना खूंय आमी पुराय करपाक पावतले. खुशालकाय भोगता म्हाजो बरो इश्ट प्रीत बाब ह्या तियात्रान भाग घेता आनी कितलेशेच आमचे गिरी तशेंच सांगोळडा गांवचे भाव आनी भयण. हांव फादरीक चडान चड दिनवासता फादर जुआंव फादर डॉमिनीक ताजी आख्खी टीम बाबा आलेक्स ताणें जेन्ना म्हाका सांगलें हो गांवचो तियात्र जावन आसा आनी आयज 2 वरां हांव बोल्लो तुमच्या वांगडा. म्हाका दिसता हो तियात्र गोंयच्या दर एका कोनशाक व्हरोन सगळ्या लोकांक दाखोवपाची गरज आसा आनी खूंय ना खूंय लोकांचो पाठिंबो ह्या मुवमेंटान जावपाक जाय आनी लोकांनी सोशल इश्यूज तशेंच गांवांत घडटा ते इश्यूजाचे वयर उलोवपाक जाय आनी एक्शन जावपाक जाय. खऱ्यांनीच काळजान उर्बा येता आनी आंगान एक न्यू एनर्जी रिवायव जाता व्हडले जेन्ना आमकां बरे तियात्र बरे क्वॉलिटीचे तियात्र पळोवपाक मेळटा आनी आमचेच गांवचे भुरगे तशेंच आमचे गांवचे वडील आमचे गांवचे तरणाटे आनी आमचे गांवचे भाव भयण
हितून भाग घेता तेन्ना आनी एकदां आमच्या तियात्र फॅटर्निटीक आयज कितलेशेच आयज आमच्या स्टेजीचेर येवन तेंच्यांनी एक बरी मेसेज म्हाका दिसता आमकां पुर्वजांनी आमकां दिल्ली आसा हे फुडें व्हरपा खातीर आमचो वावर चालूच आसपाक जाय आनी आमचो पाठिंबो जितलो लागतलो हे ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्माक ट्रेडिशनल तियात्र ट्रेडिशनल नाटक आनी हेर भाशेचे ट्रेडिशनल गोंयचे दायज जे आमचे जावन आसा हाका आमचो पाठिंबो सदींच आसतलो आनी सदांच गोंया खातीर आनी आमच्या गांवा खातीर पयलींची तिया आनी एकदां तुमकां सगल्यांक आलेक्स बाबाक आनी ताचे आख्खे टिमीक म्हाका आयज हांगा आपयला एक दोन उतरां तुमच्या मुखार उलोवपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून काळजांसून देव बरें करूंक म्हणून सोदता थँक्यू गॉड ब्लेस देव बरें करूं डेनियल बाब मागता फादर डॉमिनिकाक लागीं वोट ऑफ थँक्स दिवं चड लांब जायना जावं हांव देवाची कृपा मागता रेवरंड फादर जॉन आमचो पदवीगार डेनियल प्रभू खरें म्हटल्यार आयज ताका ताच्या डॅडीक जायते फावट हांव मेळटा म्हूण ताका आयज हांव पयले फावट मेळटा तर आयचो दीस म्हाका दिसता इतिहासीक 16 मार्च 2025 एक इतिहासीक दीस कित्याक आमचो गांवचो तियात्र आयज आमी एके भाशेन रिवायव करतात आयज काल आमकां हीं उतरां परत परत आयकूंक मेळटात ती म्हळ्यार फुडले पिळगे खातीर आयज पासून आमी कितें कोत्ता तें म्हाका दिसता फुडले पिळगे खातीर आमच्या पुर्वजांनी आमकां दवरलां तें दायज आमी सांबाळूंक जाय हे फुडले पिळगेच्या हातांत तें आमी घालूंक जाय आमच्या पुर्वजांची दौलत म्हटल्यार आमचो गांवचो तियात्र जाचे वरवीं आमची भास कोंकणी जिवी उरता गोंयकारपण जिवें उरता पुलीस वाटेर आमच्या तरणाट्यांक तुमी उर्बा दिवंक आयज हाजीर जाल्यात म्हणून पयस पयस थावन पासून येवन हांव तुमचे आभार मानता आमी थोड्यांचोच आयज सत्कार केला जायत्या जाणांचो उगडास केला कित्याक हांवूय हे माचयेर एक्टींग करूंक ना चड पूण गायनां गायल्यान कांतारां गायल्यान आनी जायत्या जाणांचो उगडास येता म्हाका दिसता आमी तर बसत जाल्यार अशें आनी जायत्या जाणांचो उगडास येतलो रामा पासून म्हणून आसलो एकलो थोड्यांक उगडास आसतलो न्हू काय बरो लायटनींग क्लब भशेन एक्टींग करतालो सिंगींग करतालो तर आज सीएलर्स एंड ब्रदर्स मेमोरियल ट्रस्ट हांच्या नांवान कसलेय तरेन आमकां आदार दितल्यांक आमी आभार मानता आमचो व्हडलो पाय म्हणजे सीएलर्स जितले फावट आमी मेळटात ताच्या नांवान कितेंच फुडें व्हरपाक आमकां ताच्या उतरांचो उगडास येता क्लावडियांतलोच म्हाका दिसता तो व्हडलो मान संवसारांत बरेंपण दवरीत जाल्यार ओपन आनी आमच्या तिवाचें आख्खें जिवीत म्हाका आसता तितूनच आमी हाडटात व्हडलो मान संवसारांत बरेंपण दवरीत जाल्यार ओपन आनी आमी सीएलर्स मेमोरियल ट्रस्ट आसा पळय तेच करूंक आमी वावुरता तर ह्या वेळार हांव तुमचे आभार मानतना सीएलर्स एंड ब्रदर्स मेमोरियल ट्रस्टाचे वतीन इतलेंच मागता आमकां आमच्या आदल्या तियात्रिसांचो सत्कार करपाक जायतो वेळ आमी चिंतलेलें पूण कांय कारणाक लागून तें जावंक ना पूण आज तें आमी करूंक पावल्या पूण जशें म्हटलां जायते आसात जांचो आमी सत्कार करूंक जाय आयज म्हाका दिसता आमी सुरवात केल्या आनी ह्या फुडें तें आमी करतले पूण आमी जाणां असलें कितेंच करतले जाल्यार आर्थीक आदार जायच आनी तें आसत जाल्यारूच आमी फुडें वता तर आनीक फावट तुमकां सगल्यांक आमच्या चीफ गेस्टाक फादराक आनी हेरांक सगल्यांक तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा आनी असोच तुमचो पाठिंबो आमकां आसतलो आमचे फुडले पिळगेक फुडें काडपाक तुमी आमकां आदार दितल्यात म्हणून आमी आशा बाळगिता चडांत चड देव बरें करूं देव बरें करूं फादर
तुम्ही तुमची बसका घेवची. केदार नाईक, MLA सालिगांव